ब्लॉक जाता है ब्लॉक जाता नगर मुंडा गाड़ी दिले चार गाड़ी चालू प्रताप दिदा थैंक यू भाषण सगळ्या येवकार दिता। आज मगो पक्षाच्या माध्यमांतल्यान फोंड्या एक नवी एम्ब्युलन्स आमी दिल्ली आसा। केंद्रीय समितीच्या आमच्या संमती नंतर ही एम्ब्युलन्स आज फोंड्या मतदारसंघाक आमी दिल्या। काही वर्सां आमचे फोंडेचे लिडर केतन भाटीकार हे खूब लोकां खातीर पावता आनी जी पयलींची जी एम्ब्युलन्स आशिल्ली त्या एम्ब्युलन्सीक वर्सां जाल्लीं आनी ती मदीं मदीं बंद पडटाली। त्या खातीर बरी लोकांची सेवा जावची, बेगिनात बेगीन लोकां कडेन पर्यंत पावचे आनीक पेशंटाक बरी सुविधा मेळची ह्या खातीर मगो पक्षा माध्यमांतल्यान तेंचे कडेन आज आमी ही एम्ब्युलन्स एक दिल्ली आसा। आनी सगळ्या वाठारांतली पेशंटाची सेवा आनी तातडीची गरज ही निश्चितूच पुरी जातली अशी आमी अपेक्षा बाळगता आनी ताचे कडल्यान बरें समाजकार्य आनी लोकांक बरें हें मेळचें, गायडन्स मेळचें अशें मागता। सो हेच्या खातीर ते आमी थरयतले। उपपक्षाची समिती आहा ती सोडून जे कितें त्याच्या खातीर जाय ते आमी दितले। आमी जें उतर 4 म्हयने पयलीं 6 म्हयने पयलीं दिल्लें की आमी ह्या मतदारसंघाक एक नवी एम्ब्युलन्स दितले म्हणून ते आज आमी त्यांच्या हाताक दिल्ली आसा। लोकांच्या सेवे खातीर दिल्ली आसा। खर्च मगो पक्ष आनी भाटीकार ट्रस्ट मेळूनच करतले कितें येता तो। आनी एक बेगून आनी एक एम्ब्युलन्स बागी फोंडा तालुका खातीरूय येतली हे केतन भाटीकार जशे नेटान काम करता तशेंच फुडें तांकां राजकीय कशा पद्दतीची तेंची वाटचाल आसतली हेजो तुवें काम करीत रावपाक जाय। तोंडान चड उलोवपा जायना मोठ्या मोठ्यान काम करीत राव समाजकार्य करता करता आपूण ज्या पोजिशनार पावपा जाय तो मनीस आपोआप पावता। हांवें 1999तल्यान हांवें काम सुरू केल्लें। हांवें केन्ना अपेक्षा बाळगनाशिल्ली की हांव आमदार आनी मंत्री जातलो पूण जशें जशें काम जावपा लागलें लोकांनी म्हाका मंत्री पद पर्यंत दिलें। कितें सो अपेक्षा दवरनासतना समाजाचें काम आनी समाजा खातीर पावप हें खूब गरजेचें आसता आनी तें केतन भाटीकाराच्या माध्यमांतल्यान
फोंड्या बरें चल्लां हें हांव तुका सांगू शकता. तेणें बरें काम केलां कारण फाटल्या तेंपाक ते फाटल्या जेन्ना इलेक्शन जालें थोड्या मतांनी तेंचे पराभव जालो. फक्त इलेक्शना पुरतें पळोवन नका, आमी समाजा खातीर काम करता आनी मोगो पक्ष हो पयलीं पासून बहुजन समाजाचें काम करून आयिल्लो पक्ष आनी आज पर्यंत हे सगळें काम बहुजन समाजा खातीरूच करता हें लक्षांत दवर आनी त्या खातीर आज पर्यंत तो बहुजन समाजाचो म्हणून उरला. कितें आनी मोगो पक्षान जी गोंयच्या प्रत्येकाक दिशा दिल्या तीच दिशा आज फुडें वता. कितें तो मोगो बीजेपीचो सीट डिक्लेअर जालो म्हणपाचो आयज फोंड्या अशें कांय ना. आमी हें वेगळें पळयता. ही समाज सेवा तो गेले 5-7 वर्सां करता हें वेगळें पळयता. राजकारण हांगा कांयच ना. तें केन्ना ठरपाचें तेन्ना ठरतलें. राजकारणा हेतूंत कांयच ना. ह्यातूंत जी त्याची पयली एम्ब्युलन्स बंद पडटाली आनी लोकांक हें जाताली अडचणी जाताली त्यो तेच्यो आमी सॉल्व केल्या आनी तो हें करीत रावतलो. केतन बाबा जशी आतां म्हटल्यार की जशी युती आसा सपोज अशीच जर युती उरली जाल्यार म्हाका दिसता युतीचोच आमदार आसतलो. सो तुमी कशें हांव इतलेंच सांगूंक सोदता की मोगो पक्षा तर्फे 2018 पासून जे हांवें काम चालू केलां ते मोगो पक्ष म्हणून निश्ठावंत कार्यकर्तो म्हणून काम केलां. आमदार जावपाचें स्वप्न हें आसप एका तरेचें पण पार्टेक निश्ठेन रावप हें मेन म्हाका काम आसा. सुदीन ढवळीकर आनी दीपक ढवळीकर हेच म्हजे लिडर आशिल्ले आसतले आनी फुडें उरतले आनी त्या निमित्यान आमी मोगोचे कार्यकर्ते सगळे काम करतले. तिकेट मेळप तिकेट मेळना म्हणून आतां पासून झगडी करपाची गरज ना कारण म्हाज्या लिडरांक खंयच वचून म्हाका सांगपाची गरज ना की भाटेकाराकूच तिकेट दितले म्हणून. म्हाज्या लिडरांच्या मनान हांव आसा आनी म्हाज्या मनान म्हाजे लिडर आसा. सो त्या निमित्यान आमी काम करतले. लोकांची सेवा 24 तास करपाची आसा. तकले पासून पाया पर्यंत आनी पाया पासून काळजा पर्यंत मोगो पक्षाचे 10,000च्या वयर पेशंट आमी आज पर्यंत ट्रीट केल्या आनी ते येता ते वर्साक आनी एक 20,000 ट्रीट करून फोंड्या कशेंच रोग जावपाक जायना हेज्या खातीर काम आमचें चालू आसा. जे कितें म्हाजी पार्टी डिसायड करतली त्या पार्टीचे बरोबर निश्ठेन हांव आज पर्यंत उबो रावला. इलेक्शन हल्ल्याकूय त्याच जोमान काम केलां आनी फुडें काम करतलो. इतलेंच सांगता आनी सगळे म्हणजे जितले हांगा लोक आयल्यात तांच्या आशिर्वादान ही मोगो पक्षाची एम्ब्युलन्स आज सुरवात जाता आनी एम्ब्युलन्स फोंड्या तालुक्यान गोंयाभर कोणेय फोन केल्यार आमी सदांच मोगो पक्षा तर्फे पावल्या आनी टोटल 8,903 पेशंट आमी 4 वर्सां जी दीपक बाईन सुदीन बाईन आनी मोगो पक्षा तर्फे आमकां एम्ब्युलन्स मेळिल्ली ताचेर काम केल्लें आनी त्याच प्रमाणे ही एम्ब्युलन्स आमी त्याच निश्ठेन काम करतली. दीपक बाईन सांगले त्या प्रमाणे ह्या वर्सा आमकां आनी एक एम्ब्युलन्स येवपाची आहा ती पूर्ण फोंड्या तालुक्यान आमी सुरवात करतली. मोगो पक्षा तर्फे आनी रायझींग पोंडा तर्फे आमी जनावरांक जे ह्या गरमेन उदकाची गरज आहा ती उदकाची तान भागोवपाकूय सेवा आमची चालू आहा आनी आज परत मोगो पक्षा तर्फे येता ते 2 आनी 3 तारखेक रोबोटीक कॅम्प आनी आर्टिफिशियल इंटेलिजन्स कॅम्पाची आमी डिक्लेअर करता आनी म्हाका दिसता हांव मिडिया भावांकूय आभार मानता की म्हाका दिसता हे टायम आसा हो लोकांक पावपाचो ह्या गरमेन ह्या हेल्थाच्या टायमार आनी त्या प्रमाणे आमी फुडें सरूया.